तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की 2 दिसां पयलीं एक व्हिडिओ केलो. त्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान तुम्ही पळयलें आसतलें की शिवोले मान्या घोलान हांगासर लोकांक अक्षरशः उदक ना. 15-20 दीस जाले न्हातले धुतले वॉशरुमान वयतले जाल्यार रांदतले जाल्यार तांकां थंय उदक ना. अक्षरशः लोक जे आसात ते घोलान मान्य तरसतात. आनी आयज आमी पळयलां हांगासर कितलेशेच हजारांनी उदक सकाळच्यान ह्या रस्त्याचेर वेस्ट जायत आसा. अशें दिसण्याक येता की PWDचो AE JE जे आसा कन्सर्न जे ऑथॉरिटीज आसा हांगासर लोकल पंच मेंबर व तशेंच पंचायत हांचो लक्ष ना काय कितें अशें हांगासर दिसण्याक येता. एके वटेन सरकार म्हणटा हर घर जल, पूण हांगासर पळयत जाल्यार लोकांच्या घरांनी उदक येयना. नळ म्हणटा जाल्यार सगळे सुकलेले नळ आसात आनी बिलां जर म्हणली जाल्यार भरमसाट तांकां बिलां येत असतात. अशा काळान हे लोकांनी करचें कितें असो सध्या लोकांच्या मनान प्रश्न पडलेलो आसा. आनी आयज सकाळच्यान जर तुमी पळयत जाल्यार कंटिन्युअसली हांगासर सकाळच्यान कितलेशे हजारांनी उदक जे आसा हे शिवोले मान्य ह्या रस्त्याचेर वेस्ट जायत आसा. कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन जाता इतल्या बेगिना मागता की हांगासर येवन पाहणी करची आनी हे जे उदक इतले वेस्ट जाता पळय ते जाता इतल्या बेगिना बंद करचे. अशीच अपडेट तुमकां आमी परत ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान दित रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर हांव साईप्रसाद कुबडे शिवोलच्यान. आता सध्या तुमकां दिसूंक शकता की कितें चल्लां हांगा ते रस्त्यार ते पायप फुटला सकाळच्यान. इतले वेस्ट जाता पळय उदीक थंय पर्यंत पावले पळय तो रस्तो पळय वयर आतां हावजींग बोर्डान वयता पळय तो रस्तो थंय पर्यंत क्रॉस जाता उदक. आनी 3 किलोमिटर हांगाच्यान मान्यानूच ते गोलान म्हणटा पळय ते लोक तळमळटा थंयसर. कसली परिस्थिती तेंचे एक थेंब पडटा. जाणटी बायल 80 वर्सांचे वयर सुद्दां तसले लोक रावता थंयसर. एक 17 घरां आहा थंयसर आनी तांकां एक थेंब पासून ना टॉयलेटीन वचपाक. आनी हांगा कशें वेस्ट जाता ते पळय सेम मान्यानूच ते. आतां कितें म्हणून सांगपाचें हेजें, कितें म्हणून उलोवपाचें. रडोंक 2 दीस पयलीं हांवें व्हिडिओ पळयला एक. ते व्हिडिओ पळोवन इतलें दुख्ख दिसलें म्हाका पळय की हांव न्हांवपाक सुद्दां 12 वयता न्हू ते हांवें करूंक ना. ते न्हांवंक वचोंक ना हांव कित्याक म्हाका वायट दिसलें काळजांतल्यान की आमी न्हाता हांगा आनी तांकां उदीक पिवंक येना. उदीक ना तांकां पिवपाक. सरा वांगडा गेलो हांव काल तांकां मेळपाक. तो कितें म्हणटालो जाणा ते भुरगे सुद्दां तांकां चिंतचें पडटा विचार करचें पडटा तांकां की आयज हांव कितें 3 ग्लास पिवंक 2 ग्लास पिवंक काय 1 ग्लास पिवंक म्हणून. आनी हे पळय कितें चल्लां हांगा. आतां कितें म्हणून सांगपाचें कोणाक धरूंक कोणाक विचारूंक वॉर्ड मेंबराक पंचायतीक PWD अशें दिसता की तांकां पडलेलेच ना म्हणून काय. पळय पळोवंक शकता तुमी कितें चल्लां हांगा ऑल इन द सेम रिलीज. पूण एके वटेन जेन्ना सरकार सांगता की हर घर जल म्हणटा एके वटेन बिलां कंटिन्युअसली तांकां येत आसतात. रस्त्यारूच ते वेस्ट जाता पळय तसले जल ते टँकर सोडून घालतात रस्त्यार. कित्याक प्रत्येक ट्रीप तांचो सुबेज तांकां 1200 मेळटा. 1200 घेतात ते. काल लोकांनी सांगलां केन्ना 1200 घेता केन्ना 1300 घेता केन्ना 1500 घेता म्हणटा. 1500 सुद्दां घेतलेले आहा म्हणटा ते. तांकां ते ईच एंड एवरी हावस तांकां शेअर करचें पडटा इल्ले पयशे काडून. आता सकाळच्यान उदीक घेवपाक आनी आतां कितें चल्लां पळय सकाळच्यान उदक वेस्ट जाता कोणाचं लक्ष ना हेजेर. कोणाक पडलेलेच ना. कितें सांगू हे सोदता तुमी पळयना आतां काय कोण आहा पळय तुमी थंयसर वॉर्ड मेंबर काय पंचायतीन काय PWD हे दिसना तुमकां. फक्त वोटिंगाच्या टायमार पावतात खंय तेंचे कडेन आनी उरलेले टायमार मरोंक म्हणटा. झर आहा पळय तेंचे झर सुकले. बांयो आहा तेंचे बांय सुकले. आनी 2 मिटर फुडें नेक्स्ट एक रिटेनिंग वॉल आहा एक ते व्हडले कन्स्ट्रक्शन आहा थंयसर व्हडले बिल्डिंगी आहा. स्विमींग पुलान न्हातात ते लोक आनी कुसलेले उदीक पळय स्विमींग पुलाचे आनी कितें धुतात ते भायर सोडटा पळय तेंच्या हितून